जो बिरसा मुंडाची जी रॅली आसा कशी पद्दतीन प्रोग्राम जो एकंदरीत आयता आसतलो दिसाचो? बिरसा मुंडाच्या भगवान बिरसा मुंडाच्या 150व्या जयंती निमतान हो कार्यक्रम गोंयांत 15 तारखेच्यान सुरू जालो आनी आज आमकां 17 तारखेक सावड्डे मतदारसंघात हो कार्यक्रम आसा. आतां रॅली आमची शिरोडेच्यान येता. ती रॅली हांगाच्यान आमी स्टार्ट करतले सावड्डेच्यान स्टार्ट करून काल्यां, कुळ्यां, मोल्या, साकोर्डा, धारबांदोडा आनी किल्लपाल दाबाळाक मागीर येवन करमणे सांजचो आमचो फूल कार्यक्रम आसतलो. कल्चरल कार्यक्रम फॉर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स लेडिसांचे कार्यक्रम आसतले. 50 जयंती जी आसा ती मोठ्या उत्साहान साजरी केली वयता. एकंदरीत कार्यक्रम जो आसतलो रूपरेषा कशी आसतली कार्यक्रमाची? बाबा बिरसा मुंडाची जनजाती गौरव यात्रा जी आसा 15 नोव्हेंबराक सुरवात जाली. पत्रादेवीच्या हांगच्यान सुरवात जाली ही रथयात्रा आयज सावड्डे मतदारसंघात आनी थोड्याच वेळान पावतली हांगच्यान आमी कुडचडे मतदारसंघात वतले. ती आमचे कुडचड्या वयले आमदार निलेश बाब काब्राल हे थंय आसात. ते तेजे स्वागत करतले. तेजे नंतर आमी ही जी यात्रा जी आसा सावड्डे मतदारसंघाचो आमचो आमदार जो आसा गणेश बाबू गांवकार ह्या यात्रेचें हांगा स्वागत करून आमी पूर्ण जे मतदारसंघ आसा तो फिरून परत करमणे हांगा तेजो सांजचो वेळाचेर समारोप जातलो. बाबा बिरसा मुंडा जो आसा हो जरी गोंयांत आमकां कांय लोकांक परिचीत जरी ना जाल्यार भारतभर बाबा बिरसा मुंडा परिचीत आसा. आनी तेजें कार्य जें आसा जल जंगल आनी जमीन हें जें कार्य आसा तें बाकी कडेन सगळ्या राज्यांनी आसा. गोंयांत भितर आमचें जेन्ना सरकार आयलें डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ताका बळ दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी त्याच हातूंतल्या मार्कणांक आयज ही पूर्ण गोंयभर यात्रा जी आसा ती चालू आसा. गेल्ल्या वर्सा फक्त आमी 3 ते 4 मतदारसंघांनी ही रॅली काडली. त्या रॅलीक आमकां मोठो प्रतिसाद मेळ्ळो म्हणून ह्या वर्साक आमी अशें ठरयलें की पत्रादेवी टू काणकोण पर्यंत ही यात्रा आसा ती काडप. सादारणशे म्हज्या हिशोबान कालच्या दिसा पर्यंत सादारणशे आमी 2,500 काल आशिल्ले फोंडा तालुक्यात आनी तेजे पयलीं 1,200 सादारणशे मोटरबायक आशिल्ले. ती सादारणशे 4,000च्या आसपास ही मोटरबायक रॅली काल पर्यंत जाल्ली आसा. आयज जर हांगा जर माहोल तुमी पळयत जाल्यार सादारणशे 1,500 बायक हांगा आयज जमा जाल्ली आसा. एक यशस्वी जी रथयात्रा आसा ती आयज आमी काडूंक शकले. आदरणीय जे सभापती आसात गोंय राज्याचे त्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आणि गोंयचे आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सगळ्या नेतृत्वा सकयल ही आज रथयात्रा जी आसा आमी सक्सेसफुली ऑर्गनायज करूंक शकले आसात. ह्या रथयात्रेचो समारोप जो आसा तो काणकोण तालुक्यात जातलो, काणकोण मतदारसंघात जातलो. तो 20 तारखे सांजे वेळाचेर जातलो. त्या वेळाचेर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आणि राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे, बाकीचे आमचे सगळे आमदार, पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर आसतले. ही यात्रा जरी गव्हर्नमेंट जाली कारण ऑर्गनायज जी करता ती ट्रायबल डिपार्टमेंट आणि ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे ऑर्गनायज करता. पण तरी आसतना हातून जे सहभागी जाल्ले आसा भारतीय जनता पार्टी पूर्ण हातून झोपून दिल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आसा त्यांनी आमकां सगळ्यांक सांगले आसा ह्या रथयात्रेन आमचो पूर्ण सहभाग आसपा जाय म्हणून इतली व्हडली मोठी यात्रा जी आसा ती आमी आयज हांगा आयोजीत केल्ली आसा. बस भगवान बिरसा मुंडा हो जो आसलो जो क्रांतिकारी आसलो आनी झारखंडांतल्यान तेणी खंय तरी आपलें अस्तित्व जें आसा त्या लागून आज तुमी तेजे वेशभूषे येयल्ले आसा. कितें दिसता ह्या हितूंतल्यान? भगवान बिरसा मुंडा हो एक युवक आसलो आनी खूब कमी वर्सां ताका जगपाक मेळ्ळी. पूण तेणी जें कार्य केलां खूब अवघे 25 वर्सां आनी जेन्ना तेणी अवघे 25 वर्सां भितर जें कार्य केलां तें खरेंच मानपा सारकें कार्य आसा. आनी तेणीन जल जंगल आनी जमीन ही राखपा खातीर तेणीन खूब प्रयत्न केले. जेन्ना ताका शिक्षण घेवपाक जाय आसलें तेन्ना खंय तरी आपलो धर्म बदलून आपलें शिक्षण ताका घेवपाक जाय आशिल्लें. पूण तेणी जेन्ना ताका कळ्ळें की आपलो धर्म बदलता, आपलें कल्चर बदलता तेन्ना तें शिक्षण सोडून तो जंगलांत रावलो आनी परत आपल्या गांवांत येयलो. आनी गांवांत सगळ्याक जर विश्वास पडटलो जाल्यार तेणीन सांगलें आपल्याक देवाचें दर्शन जालें आनी देवान
आपल्या देवाचे रूप घेऊन आपण आपल्या गांवांत येयला आणि जंगल आणि जमिना खातीर आपण लढो लढतलो आणि तेणी हो लढो लढपाक सुरू केलो. आज कितें जाल्लें आसा की युवक जे आसा ते आपल्याक कितें मेळटलें किंवा खंय तरी कसलेय बरें कामाक वयता आसता कितें करता जाल्यार आपल्याक कितें मेळटलें हो एक खंय तरी दृश्टिकोन बाळगता. जर प्रत्येकान जर असो विचार जर केलो, स्वताक कितें मेळटलें हेचो विचार जर केलो जाल्यार खंयच मुखार पावपाक ना. आज बिरसा मुंडान जर स्वताक कितें मेळटलें हेचो जर विचार केलो जाल्यार आज भगवान बिरसा मुंडा हें कार्य करपाक पावलो नासलो. माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय, भारत माता की जय. बिरसा मुंडा हमारे, बिरसा मुंडा हमारे, बिरसा मुंडा हमारे. भारत माता की जय, भारत मातरम, वंदे मातरम. Thank you.